जालें कोणी तरी एक पेटो पोसलो आनी झगडी करता आसतना ताका गोमट्या तेज्या हिंग इंजर्ड जालो. सो इंजर्ड जालो म्हणटकीर त्या धन्यान हाडलो आनी पेट्याक खंय तरी बाजारांत सोडलो ताका. तांचें तें इतल्याक पावल्लें तें लांब जावन सारकें इतल्याक पावलें आनी पुराय किडी पडले ताका. सो म्हाका कोणी तरी एकट्यान फोन केलो, म्हणपा लागले असो कसलो एक पेट आसा ताका कोणें खायला. सो हांव ताका सोदपाक गेलो, पूण तो सोदूंक गेलो उपरांत म्हाका मेळ्ळो ना. काल म्हाका सकाळ फुडें आमगे एक रिपोर्टरान फोन केलो, कसलो म्हणपा तो पेटो म्हणपा लागलो टोल नाक्यार आसा पोळ्यांक. मागीर थंय गेलो हांव. थंय गेलो तेन्ना म्हाका मेळ्ळो ना. पूण मागीर थंय लोकल्सां वासपूस करून येयला तो भितर आशिल्लो. तेन्ना मागीर हांवें एनिमल रेस्क्यू सेंटराक फोन केलो आनी ते एनिमल रेस्क्यू सेंटर ताका घेवन तेमी पळय हांगा हाडला आनी हाडून पळय ताजो ट्रिटमेंट केला. आज ताका निवळ करून भरपूर किडी आशिल्ले ती किडी काडून ताका आतां ट्रिटमेंट करून आतां चालू आसा. तो गुंगी मारला सद्या, तो बेशुद्ध आसा. जेन्ना आपल्यालें घर पळोवपाक जाय, घरा कडेन गोरवां माकड येत जाल्यार राखपाक जाय म्हूण लोक कुत्री पोसतात आनीक तो बरो आसा म्हळ्यार ताका भरपूर आनंद घेतात. पूण जेन्ना मनशा सारकोच कुत्रोय बरो ना जाता आनी जर बरो ना जायत जाल्यार ट्रिटमेंट करपाक जाय. जाल्यार ट्रिटमेंट करपाचो सोडून ताका ताणें हाडून दुसरे कडेन हाडून रस्त्यार सोडलो हाचें कारण कितें? कारण म्हळ्यार कितें आसता, त्या मनजातीची काळकूट म्हणटा ती उरना. पूण एक सांगता तुका हांव, जे लोक त्या मनजाती अशें करून वळवयता न्ही, त्या मनजातीची तांकां भिरमूत फुट्टली. एक दीस तरी तांकां कळटलें आपणें त्या मनजातीक त्रास केलो म्हणून ह्या आपल्या जिवाक त्रास जाता म्हणून. हांकां अशें करून वळवप न्ही, चड पयशे पडना. अशें करपाक 1-2 हजार तरी पडटा. 2 हजार तुमकां लायफान कितली मोडटा. आनी तेचो ट्रिटमेंट केल्लो काय बरो उरतालो. आतां पळय तुका हांगा आसा तुका ट्रिटमेंट करून ताका पळय निवळ जालो पळय तो पेटो. तुवें कितें सांगूंक सोदता लोकांक? हांव लोकांक इतलें सांगूंक सोदतां कित्याक तांकां जे खास करून जे बाजारांत जे सुणी सोडला पळय, तुमच्यान जाता जाल्यार तांकां एडॉप्ट करा. कित्याक तुमच्या घरा कडेन अन्न कितलेंच पाड जाता. तांकां तें अन्न घायलां तेंकां तरी तें तुमकां केन्ना खंय तरी ताचें बरेंपण तुमकां मेळटलें. लोलयां गांवांत एकट्यान पेटो पोसलो आनी पेट्याचें नांव दवरलें टायगर. आनी जेन्ना टायगर बरो ना जालो तेन्ना ताका बेगर केलो. जेन्ना कुत्रो पोसलो तेन्ना ह्या कुत्र्याक ल्हानाक व्हड केलो. ताणें तांचें घरदार राखलें. गोरवां आयल्यार भोंकलो, माकड आयल्यार भुकलो आनी पेट्याचेर कोण तरी एटॅक केलो, मानेचेर, आनी मानेचो कुडको काडलो. ताका दोतोर करपाक जाय आशिल्लो, दोतोरागेर व्हरपाक जाय आशिल्लो. व्हडलो खर्च ना, एकारे 1-2 हजार आशिल्लो. पूण ताका खर्च करचो पडटा, ताका किडी पडल्या म्हूण ताका हाडून रस्त्यार सोडलो. आनीक रस्त्यार सोडटरी तो हांगेथी तांगेथी गेलो जाल्यार सगळ्यांनी धांवडयलो. तेन्ना कोश्ता बाबान म्हाका फोन केलो की आपल्या कडेन एक पेटो आयिल्लो मानेर, ताचे गवळो घाय जाला आनी किडी पडल्या म्हणून. आपूण ताका घरा वचून वखद हाडटा म्हणल्यार तो नाच जालो म्हूण. आनी पयर हांव पोळ्या गेटीर वतालो तेन्ना म्हाका तो अकस्मात कोश्ता बागाच्यान 6 किलोमिटर मुखार पयस तो चलत गेल्लो. ताका त्रास जाताले आनी तो चलत गेलो. तेन्ना हांवें पळयलो आनी हांवें कोश्ता बाबा फोन केलो, अरे म्हणटा तो कुत्रो अमके कडेन आसा म्हूण. तेन्ना ताणें रोखडेंच रेस्क्यू हांकां फोन केलो. ते आयले आनीक कोश्ता बाब गेलो आनी ताका ताणें हाडून पळय हांगा एडमीट केल्लो आसा. आनीक ताका खर्च जो आसा तो कोश्ता बाबान उठयल्लो आसा. तेन्ना हांवें तांचे कडेन विचारलें तेन्ना ताणें एक खंत व्यक्त केली की स्वताच्या आवयक बापायक सुद्दां रस्त्यार हाडून सोडपाचो विक्रम काही भुरग्यांनी केल्लो आसा जाल्यार ताजे मुखार कुत्री कितें काय म्हूण. जो वेळ पर्यंत घर राखता, जो वेळ पर्यंत जोडटा, त्या वेळ पर्यंत प्रत्येकाक वालोर उरता. ना जाल्यार त्या मनशाक वालोर उरना. नांव दवरलें टायगर कुत्र्याक, आनी लास्टाक ताका केलो बेगर. इन गोवा खातीर विश्रांत गांवकार काणकोण.